देव बरो दीस दिवं तुमकां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. मातेवाचो 22:9 वोळ 32-38. देंवचार बसलेल्या एका मोन्याक जेजू सोशी घेवन आयली आनी देंवचार काडटूच मोनो उलयलो आनी लोकांन अजाप जावन मुडलें. इस्रायलांत असलें केन्नाच कोणें देखूंक ना. पूण फारिसेव म्हणूंक लागलो, हो देंवचाराच्या प्रधाना उद्देशीं देंवचार काडटा. जुदेवाच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्गा राजाचें शिव वर्तमान पोरगुटीत आनी सोर जिन्साचो पिडा रोग बरो करीत सगल्या नगरा गांवांनी जेजू भोंवतालो आनी पोरचेक पळोवन चुरचुरतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासतल्या मेंढऱ्या भाशेन बाबडी कशी जाल्ली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें मुडलें, पीक खूब पूण वावराडी थोडे, देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. सर्वेस्पराचें उतर. सर्वेस्पराचो व्हड उपकार. नियाळ. देवाच्या मोळ्यांत जायतो वावर आसा, पूण हो वावर करूंक वावराडी थोडी आसा. पोरजां आसा, पूण जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवपाची मनशां भोव थोडी. हाचें कारण म्हणल्यार आमी जायतीं जाणां संवसारी वस्तूंक लबदलेलीं आसात. संवसार ओडटा ते वाटेन आमी वेता. तर 2 दिसाची संवसारी वळख घेताना देवाच्या वावराक पयलो वयलो जागो दिवया. आमेन.